आमचे राज्यसभेचे खासदार बाब सदानंद दानावडे हे राज्यसभेत ॲक्टिव्ह आसा, संसदेत ॲक्टिव्ह आसात हें आमी दिसतलें, आमकां दिसता, सगळ्यांक दिसता. पूण तितलेच ते ग्रावंडारूय ॲक्टिव्ह आसात. तांच्या योजनेतसून खासदार निधीतसून जे जे दिणे खंय खंय समाजा खातीर दिणे शक्य आसा ते प्रॉम्प्टली हेरून ते योग्य पद्दतीन वितरण करतात. तांचें हांव अभिनंदन करता. आमची शाळा ही तशी दोंगराच्या पठाराचेर आनी ताका लागून येणे वचणें हें भुरग्यांक पालकांक तशें खूब क्लेशकारक जाता. बसीस आसात आमच्यो पयलींच्यो, पूण बसीस खूब शॉर्टेज पडटात आनी तातूंत ते हेरून ताणें ज्यो बसीस खरें म्हणजे स्कूल बसीस बी ह्यो ल्हान दितात, ताणें बरी 52-53 सिटराची बस दिल्यामुळे आमची एक खूब दीर्घ काळाची मागणी एक मार्गाक लागली आनी ताणें दिल्ल्या वस्तूचे पुरेपूर चीज, योग्य चीज, ताचो खंयच गैरवापर जावचो ना ही संस्था काळजी घेतली. तांकां परत एक फावट हांव ताणें दिल्ल्या बद्दल कृतज्ञता व्यक्त करताच, पूण तांच्या वाटचालीन हांव शुभेच्छा व्यक्त करता.